संपूर्ण इंडिया भितर नीटाचो जो एग्जाम जाला पेपर फुटला म्हणून तेका लागून एक म्हाका बारीकशें सांगपाचें आहा की जो पेपर फुटला हेजेर व्हडलो स्कॅम कसो दिसता आनी हेतून खरेंच माफिया बिफिया म्हणजे व्हडले व्हडले मिनिस्टर बी हेतून हेंचो हात आसा काय कितें आनी खंय तरी पयशे घेवन ह्या लोकांक परीक्षा पास करून फोटो हे दिवपाक म्हणजे पेपर फोडून बिडून ज्या भुरग्यांक हेंकां पास करपाचें आहा तशें बी कितें हेंचें हें चलता काय कितें कारण आमी पिक्चरांनी केन्नाय पळयता ज्या पिक्चरांनी आमी पळयता पळय त्या पिक्चरांसून आमकां अशें दिसून येता की हेच चल्लां काय कितें म्हणजे अशें पेपर फोडपाचें हेतून न्ही जे भुरगे खरे प्रामाणीक अभ्यास करून जे पास जाता न्हू तेंचेर हो अन्याय जाता जे भुरगे खरेच अभ्यास करता ज्या भुरग्यांक अभ्यास करपाच्या आनी कोण तरी 12वीसून डायरेक्ट एग्जाम दिवंक सोदता तसल्या भुरग्यांक बी कितें पास करपाचे म्हणून व्हडले व्हडले पयशे घेवन 5 लाख 10 लाख 20 लाख अशें घेवन बी कितें व्हडले स्कॅम करपाचे ठरता अशें आमकां दिता ही खरें म्हणलें जाल्यार न्ही भुरग्यांच्या भविश्याचे हे सरकार खेळटा अशें आमकां दिसता जेन्ना एग्जाम आसता भुरग्यांनी अभ्यास करपाचो आसता आनी 200 प्रश्नाचे उत्तर एक कितले तरी मिनटां आसा त्या मिनटां भितर दिवपाच्या आतां तेंच्यांनी ते कमी घटयला खंय आनी कमी प्रमाणान 40 क्वेश्चनां काडल्या आनी 40 मिनटां भितर दिवपाचे असले कितें कितें भानगडी करी जा प्रत्येक दिसा पेपराचेर वेगवेगळे तेंचे येत आसा आनी लोक फेडअप जाल्ले आसा असल्यांनी आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाचें तें कितें भुरग्यांक आमी रात दीस मेहनत करता पयशे मोडटा भुरग्यांक दोतोर जावचें हें अशें म्हणून आमी भुरग्यांक जर हें करता आनी हे जर सरकार अशें स्कॅम करून जर आपल्याक जाय ते लोकांक कडसून पयशे घेवन येता जाल्यार फुडें भुरग्यांक शिकोवपाचें काय ना असो पालका भितर प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा आनी आमी मागणें करता खरें म्हणजे जाल्यार अशें प्रत्येक कॉलेजीन आतां जे एज्युकेशन मिनिस्टर आसा आमच्या गोंयान आसा आमचो चीफ मिनिस्टरा कडेन एज्युकेशन मिनिस्टर तो तेणें खरें म्हणजे जाल्यार बारकायेन असल्या गजालीक लक्ष दिवंक जाय आमचें एकूच मेडिकल कॉलेज आहा तेतूनय तेणें लक्ष दिवंक जाय हेल्थ मिनिस्टरान तेणें दोगांनी मेळून तें पळोवपाक जाय कित्याक तुमी ते पेपर फोडून कितें कोणाचो फायदो करूंक सोदता फाल्यां तुमी ते भुरगे कांय खबर नासलेले एग्जामाक बसून फुटल्या उपरांत आपल्याक जाय तुमकां जाय तशें उत्तर दिलें फाल्यां तो पेशंटाक तपासतलो तो कितें म्हणून तपासतलो ताका कितें म्हणून कळटलें कांयच ना तेजे कडेन आन्सरूच आसना कित्याक तेजे कडेन प्रॅक्टिकल ना आनी कांय काम केल्लें ना तेणें कितें शिकलेलो ना तो बरोवन दिल्ल्या आन्सर करता जाल्यार हेचो फायदो कांय जायना म्हणून आमची रिक्वेस्ट आहा की अश्यो जेन्ना पेपर फोडटा ते सोमते बंद करपाचे एग्जाम दुसरो पेपर करपाचो आनी ताबडतोब एग्जाम आतां पळय थोडे भुरगे जे एग्जाम दिल्या तेय फेडअप आसा जेंकां पेपर मेळोंक ना तेय फेडअप आसा म्हणजे भुरग्यां मदीं आतां तर्क वितर्क चल्लेले आसा भुरग्यां मदीं दुस्मानकाय वाडलेले आसा भुरग्यां मदीं हे जाता झगडी बिगडी जाता असत्यांनी ते पळोवपाक जाय सरकारान शिकता तो भुरग्याक त्रास तो सगळ्याकूच त्रास शिकता त्या पुस्तकाक आनी ना शिकलेले त्या भुरग्याक त्रास शिकता त्या भुरग्याक तो आपण दीस रात मेहनत करता रातचे उठून बसतलो अभ्यास करतलो प्रॅक्टिकल करतलो हॉस्पिटलान वयतलो आनी कितें म्हायती जाय ती गळगळ करतलो गुगलाचेर पळयतलो तेच्या बद्दल कितें आसा अशें करून थोडे भुरगे शिकपी आसा ते तशें आहा आनी तुमी पेपर फोडून पेपर जेन्ना तुमी उगडी काडटा लोकां मदीं तेन्ना त्या भुरग्यांक तशें कांय नासता तेजेर कितें बरयल्लें आहा तेजे आन्सर करून तुमी ऑलरेडी तांकां आन्सर आनी पेपर सगळे दिल्ले आसा अशें जाता पूण फायदो कितें सगळे कॉलेजी बिलेजी बंद करा सगळे आनी अशेंच भुरग्यांक सर्टिफिकेट दिया आनी काबार करा लोकांक खर्च नाका हे असले स्कॅम करूं नाका तुमकां कितें दिसता परत एग्जाम जावपाक जाय परत एग्जाम जावपाक जाय कित्याक भुरग्यांचे खरें म्हणजे जाल्यार फ्युचराचो प्रश्न पेपर फोडलो आनी मागीर तो कांयच भुरग्यांनी थोड्यांनी हेंच करूंक ना आनी जे कोण भोटे आसले ते ह्या एग्जामाक पास जातले पूण आतां कितें जाला अशें जाला एग्जाम पेपर करेक्ट काडपाचो परत वेगळो काडपाचो आनी भुरगे चांगले स्कोर केला तेंचे कितें त्या लोकांनी 80-90 जे कॉपी करूंक ना तेंकां कितें प्रिपरेशन कितें आसा न्ही तेच म्हणटा न्हू हांव भुरग्यां भितर झगडी जाता थोड्यांनी एग्जाम दिल्या बरे भशेन जेंचे 80-90% जेंचे हे आसा त्या भुरग्यांक जाल्यार सामकोच मार बसतलो सरकारान हेजे पयलींच अन्याय तेच तर भुरग्यांचेर अन्याय तेंच्या फॅमिलीचेर अन्याय भुरग्यांक अशें भुरगीं फेडअप जाता असल्यांनी भुरग्यांक अभ्यास करपाचें काम म्हणून सांगलें हांवें कॉलेजी बिलेजी बंद करा मिनिस्टराच्या नांवानूच सगळें चलून स्कॅमूच करा लोकांक आनी एग्जाम काय नाका तुमीच काडा आनी सर्टिफिकेट दिया जालें
भुरग्यांक भुरगीं सुशेगाद तुमी तुमकां काय लुटूंक मेळ्ळें